घेऊन कुर्साचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिदांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Deuteronomy chapter 28 verse 13 द्वितीनियमांत 28 वर ओळी 13 आमकां भोव अपुरबायन ह्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतार आमकां म्हणटा गे. म्हज्या मगाचे न्हू आज उतार हे जावन आसा. देवाक ह्या सकाळच्यो अर्घ येता आसतना देवाक ह्या सकाळच्या वाकाणत आसतना देवाक स्तुती करता आसतना उतार आमकां अशें म्हणटा गे सर्वेस पोर तुका मस्त करतालो. आज प्रत्येक तऱ्या ब्रेस्तराच्या दिसा म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तर जावन आसा. आज मागा विशेष रितीन देवाचे उतर आमकां म्हणटा की सर्वेस पोर तुका मस्तक करतलो. मस्तक मागीर परतून पळय देवाचे उतर म्हणटा की आमकां शमटी न्ही तूं सदांच वयर चडतलोय आनी केदींच सकला देंवचो नाय पूण एक शर्त परतून वाचचे आमी एकडे बरं आमी देवाचे उतर अपुरव्याने सकाळच्या वेळार सर्वेस पोर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस पोर तुका मस्तक करतलो नाही शमटी तू सदांच वयर सरतलोय. सदांच तू वयर सरतलोय. पळय उतार म्हणटा हांगा देवाचे उतर परतून तेच सेंटेन्स सवेर आमी कित्याक देवाचे उतर म्हणटा की आज तुका तुजो देव मस्तक करतलो न्हय शमटी. कित्याक मस्तक हर कडेन उंच जाग्यार उंचायेर तूं आज उंच चडोवन वेतलोय. कित्याक आज अपुरबाय स्नानीक जो म्हणटा की ताणें वाडत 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 वयर वचूंक जाय. हांवें सकला देवूंक जाय. हांगा म्हणटा त्या खातीर हांव तुका मस्त करता न्हय शमटे आनी केदींच सकला देंवचो नाय. आनी केदींच तूं सकला देंवचो नाय. आनी केदींच तूं सकला देंवचो नाय. कित्याक हांव तुका वयर उबारतलो. आतां पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस पूण एक शर्त आसा. एक शर्त कंडिशन आसा ते खंयचे म्हणाय काय हांव आज तुका दिता ते सर्वेस आज तुका दिता त्या सर्वेस परा तुझ्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन पाळूंक ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. हांव आज तुका दिता ते उपादेश हांव आज दिता ते उपादेश तुका तुझ्या उजव्याक वा दाव्याक घुंवचे न्ही. तुवें हेर देवा फाटल्यान वेचे न्ही आनी तांची सेवा करची तांची सेवा पुजा करची न्ही. पळय अपुरबायन देवाचे उतर म्हणटा की आज हांव दिता एक कंडिशन आसा. तुका मस्तक करयचें जाल्यार तुका वयर उबारचें जाल्यार
तू किती सकला देवान असताना तुका बऱ्या सुवातेर बरें खाण बरें जेवण बऱ्या जाग्यार तुका पावशी जाला हें सगळें म्हाका करूंक साध्य आसा. हांव तो देव. रोमियो 32:27 हांव सर्वेस्प सगळ्या मनशां असो देव. आज म्हाका साध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक त्रास देवाचे तर एक कंडिशन हें जावन आसा की म्हजे आज्ञा तुवें पाळूंक जाय. हांव तुज्या माथ्यार बरो घालना या तुका कश्टी ना बट एक आज्ञा तुवें पाळूंक जाय. म्हजे उपादेश अपुर्बायेन तुवें पाळूंक जाय. प्रत्येक तरान आज म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या तिसऱ्या नव्यानाच्या दिसा आमचें जिवीत आमी सुमेच्या हातान समर्पीत मोरयेच्या हातान दिता आसतना मोरी कशी विधेय जाली. मोरी कशी यस म्हणूं लागली. प्रत्येक तरान देवाच्या मिसावांत तशेंच म्हज्या मोगाचें आज वायटाक आमी पाठ करूंक जाय. ह्या तिसऱ्या नव्यानात आमकां अपुर्बायेन देवाची उतर म्हणटा की हांव आज तुका दिता त्या उपादेशांत तुवें उजव्याक या दाव्याक घुंवचें न्ही. आज त्या उपादेशांत दाव्याक या उजव्याक घुवा नाका. आज वायटाक आमी हात लावचे न्ही. वायटाक आमी वायटाच्या फाटल्यान वेचे न्ही. जावं फ्रो म्हज्या कितले वायट मागणी आयकता वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करता परत इमोशनली अटॅचमेंट जावं फ्रो वायट वंदवण्यो लैंगीक संवयो आमचे जिवीत रास करता आसा. गो बायला मध्ये संबंध सारको ना. जावं फ्रो आज पेल्याच्या दादल्याची पेल्याच्या स्त्रियेची आशा आमी दोन घेतला. आज म्हज्या मोगाचें सकाळचे निर्धार करया. देवाच्या उपदेशा वयर आमी सल्ले वयस जाल्यार देवाच्या उपदेशांत हांव आज हांव तुका दिता त्या उपदेशांत हांव तूं उजव्याक या दाव्याक घुंवचें न्ही. तुवें हे देवा फाटल्यान वेचें न्ही आनी तांची सेवा करची न्ही. आज कोणाक तुवें तुज्या काळजान देव करून घेतलाय. जावं फ्रो आज वायट संवयेक गी वायट करण्याक गी या खंयचे वायट बंदपासान तूं सांपडोन आसाय गी. आज तुजो देव तुजो एकलोच देव तो सर्वेस्पर तोच जेजू सडवंदार जावंक जाय. खंडीत जावन त्या दळा हर एका वेळा तूं आशिर्वादी जातलोय. मुखार वाडोन मुखार वतले कित्याक हर एका दिसा तो देव तुका राखून आसतलो. ह्या गायनाद्वारे मोरयेक आमी वगळसीत आसतना म्हज्या मोगाचें माय माग्या आज मोरये मायचो आदार ती आमची माय ती आमकां राखून व्हरता सांबाळून व्हरता. माये आज म्हाका वायटाचो निवार हांव अस्कस जाला. तुजी मजत आज म्हाका गरज. आज तूं मजतदार राणी जावन म्हजे सांगात राव म्हणून जण एकली गायन तुमी म्हणून ह्या वेळार वंदिता भुरगीं तुजी ल्हान भुरग्यां बरी आज मागया सकाळच्या वेळार परत म्हणया वंदिता सकाळच्या त्या मायेचो आदर आमी मागून घेवया. ती आमची आवय जावन आसा. माय तू देवाची माय तशेंच आमची आयक माये दये मागणी आमची. माय तू देवाची देवाची माय तशेंच आमची आयक माये दये मागणी आमची. वंदिता वर्णिता जेजू तुका वाकडटा तुका देव आसता सुम्या म्हणून आमच्या माय आयच्या दिसा खातीर तूं माग. तुजी दयाळ दिश्ट आमचे लाय माय आमची आस कर तोय पयस कर. माय तूं आमची आवय जावन आसाय. आमचे सगळे कश्ट त्रास देवा जेजूच्या मोगान आमकां भोग जेजूच्या कृपेन आमकां भोग जेजूच्या रस आमचे नदर लावन आसा आमी. सकाळच्या वेळा मोरयेक आमी वगळसिला आनी जेजूचो आदर आहे मागून घेवन ही दोन टेस्टमनी ह्या वेळार आमी आयकुया सुवातेर. Praise the Lord. I'm Rupa from UAE.
God is great and greatly to be praised. I would like to testify God's love, mercy, and faithfulness in my life. I lost my job in May 2022 due to office politics. I was very upset and feeling very low. I was participating in prayer conducted by Brother Prakash both morning and afternoon daily from April 2021. During the course of time, God healed my hurt and I experienced His love and presence. I started attending daily Mass, reading Bible, spending time in front of Blessed Sacrament. Brother Prakash gave me Bible verses to claim God's promises, and he also promised that he will pray for me. Me and my family daily repeated God's promises for job. I attended many interviews but nothing worked out. 9 months passed but I did not get job. We were facing financial crisis in the family. In spite of this, I had peace and joy in my heart, and God's words and His presence in Blessed Sacrament made me feel better and confident and completely started depending on God's providence. In the month of January, I started getting many interview calls, and God gave me not one but two offers to choose from. I have joined work in end of February 2022. Thank you, Lord, for giving me this time of jobless period to be in your presence and experiencing your love and teaching me to be more dependent on you. Thank you, Brother Prakash and your team, for your continuous prayer support. May God bless each and every one of you and multiply your efforts and time that is spent for God's kingdom. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Adore you, Jesus. I am Philip from UAE. I want to give my testimony. During the month of February, first week, as I was traveling to work, I had a accident. The car was fully damaged and written off, but I did not even get a scratch on my body. At the time of accident, I was actually praying the rosary, and I felt that when the car hit me from behind, I felt like God, Jesus Christ, was standing and protecting myself. I actually work and live in other emirate and my family lives in another emirate. Since there was no car after the accident, it was very difficult for me to visit my family, and I had to do a lot of adjustments to travel to and fro. I never complained but glorified and thanked God in all circumstances. We prayed and claimed God's promises given in Psalm 46:1 and Psalm 40:13 for the new car as we were going through financial crisis. I saw many cars but nothing worked out and I was afraid that loan will not pass through. I surrendered the situation into Lord's hands and prayed that till He shows the way I will not go behind it. Miracle was awaiting and everything fell in place. Without any effort, loan was passed and all documentation was completed within no time and got the car before the promised date. Our Lord Jesus Christ was going before me and making the path straight. I thank Brother Prakash and his team for always praying for us and teaching us to depend on God's promises. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. जण एकली ह्या सकाळच्या वेळा 5 पासून आम्ही जण एकले सांगत म्हणी आवळार साम चॅप्टर 143 वर्स 8 सकाळी फुडें तुज्या मोगाचो अनुभव म्हाका दी कित्याक तुजेर हांव विश्वास दवरता हांवें चलोवंक जाय ती वाट म्हाका दाखय कित्याक म्हजें काळीज तुका उबारता साम चॅप्टर 88 वर्स 13 पूण हांव तुका उलो मारता सर्वेस्परा सकाळी फुडें म्हजें मागणें तुज्या मुखार पावता Psalm chapter 90 verse 14 सकाळी तुझ्या मोगान आमकां दोशी कर आणि आमची जीणभर आनंदान आमी गीतां गायतल्या Psalm chapter 36 verse 5 तुजो मोग सर्वेस्परा मळब पर्यंत पावता आणि तुझे विश्वासीपण कुपा पर्यंत Lamentation chapter 3 verse 24 सर्वेस्पर मुझे दायज देखून ताचे दवरता म्हजो विश्वास परत हांगाचे दोन टेस्टिमनी आमी अपूर्वेन आयकुया वळा I am Juliet Mascarenes from Mumbai. I would like to give my testimony on behalf of my brother. In March 2020, my brother had come down on a vacation from his work, and during the whole 2 years, my brother was at home without any job.
as his appointment letter was cancelled twice by the company without any reason. My mother asked me to pray for him since she knew that I follow Brother Prakash's prayer every day. I wrote a petition to Brother Prakash and his team on March 14, 2022, for which they asked us to pray the Word of God, Psalm 91, verse 15, and Philippians 4, verse 6. I asked my family members to repeat this verse every day, and to our surprise, my brother gave me a call on March 25th and said he got a call from the company to join the ship immediately. We were all happy to hear the news. He is gone back to work and has started his job too. I wholeheartedly praise and thank the Almighty for hearing our prayers, and also to Brother Prakash and his team for their prayers and support, and helping us all to keep trusting on the Word of God and to see the wonders He does in our life. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hello, my name is Viola and I want to give my testimony. There are so many blessings that I have kept receiving from Lord Jesus. One of them being for my passport. I had applied for my passport in the last week of April. However, for 10 days, the status was still showing as sent for further inquiry at the head office. Usually, this happens when there is some problem in the application. As far as I knew, there was not supposed to be any problem, since this is like this. All my documents were in order. When I used to call them, I would not get any proper response. So I sent prayer requests to Brother Prakash and his team, and I got the word of God. I kept repeating the word of God one day, and the very next day, like a miracle, the status changed and I was called for police verification. This is really amazing, and I want to thank the Lord for doing this for me. Also, in my job, I was there was a time for us to get an appraisal. I was being in pandemic and being the situation, I was not sure whether I will get a good raise. But again, just like something out of the blues, the appraisal that was done for me was really good. I want to thank the Lord for giving me such wonderful blessings in my life. And there are multiple more blessings which I keep receiving on a daily basis. Thank you, Lord Jesus, for giving us and for blessing us and for keeping us all safe. Thank you, Brother Prakash, for praying for us whenever we send you a prayer request. Thank you, Lord Jesus. Bless you. Glorify your name at all times, Lord. Hallelujah, hallelujah. म्हज्या मोगाचेनो आज ह्या सकाळच्या वेळार अपुर्बायेचे देवाचे उतर आमी आयकले. कित्याक म्हणटा की आज डिट्रोनॉमी 28 वर्स 14 हांव आज तुका दिता त्या उपादेसांत हांव तुवें उजव्या वा दाव्या घुंवचें न्ही, तुवें हेर देवा फाटल्यान वेचचें न्ही आनी तांची सेवा करची न्ही. 28 वर्स 13 पळया. सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो, हर एक दिसा सर्वेस्पर तुका मस्तक करतलो. आनी परतून म्हणटा की मस्तक तो न्हय शेमटी, तूं सदांच वयर चडतलोय, सदांच वयर चडतलोय. स्थानीक जुवांव म्हणटा पळय आमकां भोव आपुरबायेन देवाचें उतर म्हणटा की आमकां आपुरबायेन म्हणटा की ताणें वयर चडोन वचूंक जाय, हांवें सकला येवंक जाय. ताणें वयर चडोवंक जाय, हर एक ताणें वयर वचूंक जाय. हांगा देवाचें उतर म्हणटा की तूं केदी सकयल देंवचो न्हय, तूं वयर चडोन वेतलोय. परतून म्हणटा म्हज्या मोगाचेनो पळय देवाचें उतर
पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता, ते सर्वेस्परा तुजे देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. तुज्या सर्वेस्परा देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळोवंक जाय, तुवें सत्रायन पाळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या दिसांनी एक कुटाम म्हाका मेळोवंक आयिल्लें आनी हे कुटुंबान एक बो अपुरबायेचो एक टेस्टमनी ताणें दिली. ब्रदर, ह्या फाटल्या 1.5 वर्स जाता देवान आमकां खंय तावन खंय पावयला म्हणून एक आमी साक्षी. कित्याक म्हळ्यार हर एक दिसा देवाचें उतर आमी आयकूंक सुरू केलें, देवाचें उतर हांवें भरोसो दवरलो. हर एक दिसा आमी कांयच नातले हांव ब्रदर, आमी भायल्या गांवांत काम करनासले, सगळें टोटली बिजनेस आमचो लॉस जावन आसलो. आमी कश्टान रावले हांव, दुकान इरारान बेजारान अस्कत घेवन सांपडले हांव. कितें करचें म्हण कळीत नातल्या वेळार कोणेय तुमचे मागणे आमकां दिले. ते मागणे आयकल्ले दिवसावन आमी कितली बुकां बरोवन दवरला. हांवें मात्र न्ही, म्हज्या बायलेन, आमी दोगांयनी देवाच्या उतरान जीव आसा. खंयचो बिजनेस आमचो डावन जाल्लो थंयच्यान आज वयर आज उंचल्या जाग्यार हांवें पावले हांव ब्रदर. आमचेर इतलो कामाक आसा. आज अपुर्बाय आमी दीस काण आसा, आमी भायल्या गांव रावता ब्रदर. कित्याक देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. देवाच्या उतरां सकत आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, 87 इयर्साची एक भयण म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ती म्हणा लागली, ब्रदर हांवें कितले बूक बरय लागी तुजे हर एक वर्ड ऑफ गॉड तुवें दिल्ले, मात्र न्ही की फाटल्या दिसांनी हांव वयतना पडटा आसतना देवान म्हाका राखून व्हेलें. म्हाका कांयच जावना. 87 इयर्स म्हाका कांयच जावना. देवाच्या उतरान जीव आसा. तिणें 2-3 वर्ड ऑफ गॉड पट बाय अटकन सांगा लागली. म्हज्या मोगाचें न्हू, हांगा पळया एक घडी भर लूक चॅप्टर 1:28 भोव आपुरबायेन आमकां देवाचे उतार म्हणटा की ते आसवा ते लूक चॅप्टर 1:28. देवदूत भितर सन तिच्या लागीं म्हणालो, देवदूत भितर सन तिच्या लागीं म्हणा लागलो की नमान देवाचे कृपेन भरलेले, नमान देवाच्या कृपेन भरलेले. कित्याक म्हणल्यार ती सिर्फ त्या जीवदात्र आराधन करनासली, मात्र न्ही देवाच्या कायद्या प्रमाणे उपदेशा प्रमाणे चलोवन आसली. मोरी माय देवाच्या राजाच्या लागीं आसली. प्रत्येक दिना सडवंदाराचे येण्याक ती राखोवन आसली. म्हज्या मोगाचें न्हू, पळय एक अपुरबायचे घडीत कितेंय ती जिवितान येवन दी खालती मान तिणें घालें, शांत रावली ती. आनी ती विचारता अशें कशें घडचे. जेजू सडवंदार तुज्या गर्भान जल्म घेतलो, अशें कशें घडचे. देवदूताले सवाल करता. तेन्ना देवदूत म्हणटा की पवित्र आत्मो तुजे देवान येतलो आनी पवित्र आत्म्यान सावळी तुजेर पडटली आनी पवित्र आत्म्या द्वारे तूं गुरवार जातलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, मोरी माय जावन सोम्याची स्तुती गायता, जावन ताका ताच्या कुशा प्रमाणे कांयच म्हणून ना. तिणें समाजान कितें म्हणटात, लोक कितें म्हणटात, म्हाका खारार जाला आनी आतां जावचो पती कितें म्हणटा, कांयच ना. थंयसर देवाक अर्घा, देवाची खुशी जावं. कित्याक त्या म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची वडवीक उसारता म्हणटा. पळय आपुरब्यान म्हणटा की त्या सुवातेर म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता. जीव सर्वेस्पराची वडवीक गायता, उसारता. कित्याक सर्वेस्पराच्या मोगान ती एक जावन आसली. म्हज्या मोगाचे एक संदेश आमच्या जिवितांत मोरी मायन कशें हर एक यस म्हणलें आमच्या जिवितान हर एक कडेन आमी यस म्हणूंक जाय. तिणें चिंतूंक ना मुखार कितें जाता म्हणून. आमी खंय भुरग्यां बाळांक दिवचें, समाज कितें कांयच चिंतूना. देवाचो ताळो तिणें आयकलो, देवाचे उतार तिणें आयकले. त्या खातीर म्हणटा पळया जेम्स चॅप्टर 1:22 आनी 23 पळया. जाकोबाच्या पत्रांत 22:1 आनी 23 पळया. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्या मात्र पावाना, देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाय. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करूंक जाय. त्या उतराप्रमाणे करूंक जाय. त्या खातीर डिट्रॉनॉमी 28:13 म्हणटा सर्वेस्पर तुका मस्त करतलो, न्हय शेमटी तूं सदांच वयर सरतलोय आनी केदींच सकला देंवचो न्हय. पूण एक शर्त, हे शर्त म्हज्या मोगाचें न्हू अशें आसा की पूण एक शर्त कित्याक म्हणल्यार सर्वेस्पर देवाचे कायदे तुवें सत्रायेन तुवें पाळूंक जाय. सर्वेस्परा देवाचे कायदे तुवें हर एक सत्रायेन पाळोवंक जाय. आज देवाचे उतर आयकून हांव आज कोणाचेर वायट करता जाल्यार फ्रो, वायटाक आसा जावं फ्रो, कोणाचेर लुकसाण करता फ्रो, कोणाक निंदा करता जावं फ्रो, कोणाच्या मनांत दुखयता जावं फ्रो, कठोर उतराद्वारे कोडू उतराद्वारे कोणाच्या मतींत आज वीक वमता जाल्यार
आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार ब्रेस्तराच्या दिसा आमी पश्चाताप करया. ह्या वायटतान भायर येवंक जाय. कित्याक म्हणा सदांच तो आमकां मस्तक करता शमती न्ही. कित्याक शर्त घालून देव आमकां म्हणटा की आज देवाचे कायदे देवाचे उपादेश आमी आपुरब्यान पाळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू कशें कुटुंबान म्हणलें की देवाची उतरां आमचें जिवीत परिवर्तन जालें. आमच्या जेन्ना देवाचें उतर मेळ्ळें दुस्मान आमी सोडले माया मोगान सगळें जिवंक लागले. हांव देवान ज्या भुंयचेर आमी उबो रावले त्या भुंयचेर देवान आमकां आशिर्वादीत केलें. देवान आमकां सोडून घालूंक ना. हर एक कश्टांत देवान आमकां परिहार केले. आज मोरी आमची माय सर्गा संवसार सगळ्यांची आमची आवय जायची जाला तिणें देवाची उतरां खालती मान घाली. हर एक वेळ तिणें कांयच म्हणूं ना येस म्हणा लागली. आमच्या जिवितांत आज घरांत चड उणें जाता जावं फुरो कुटुंबा मदें चड उणें जाता जावं फुरो कामां तें चड उणें जाता जावं फुरो आमी खालती मान घालया. खालती मान घालताय तितलेच देव तुका वर्ते करतलो तुका मस्तक करतलो. शेवटी तूं केदींच जावचो नाय. त्या खातीर आयच्या उतराचो नियाळ जावन आसा आमी सदांच मस्तक जायची म्हणून ही देवाची मांडावळ. त्या खातीर ताच्या कायद्याचेर ताच्या उपादेशाचेर आमी चड आनी चड ध्यान दिवया. एका निसा देवाक मान दिया आनी प्रत्येक तरान आमी खालतेपण पांगरया. खालते जाल्ल्या तशें देव आमकां वर्ते करतलो आनी परतून आमकां म्हणटा की हांव तुका मस्तक करता. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. पश्चाताप कर मागया आयच्या दिसा सम्या ब्रेस्तराचो दीस म्हज्या जिवितान वर्तो जावं दी आशिर्वादाचो आनी बेसवंसो जावं दी. वायटांतावन विघ्नांतावन अनवरतान म्हाका सुटका लाभय. तुज्या कृपेन म्हाका भर आशिर्वादीत कर आनी बेसावांनी भर जेजू. सगळे इरार्थान सुटका लाभय जेजू. सम्या सदांच खालती मानगान जियोंक म्हाका कृपा लाभय मोगाळा जेजू. आज हांवें मागता आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या मरणाच्या तोंडेर आसल्या लास्ट स्टेजीर आसल्या पिडेन वळवळटल्या जण एकल्या अनवराक सांपडल्या जण एकल्या हांव तुज्या मुखार उबारता. तुजें उतर जिवी आनी क्रियात्मक जावन आसा. सोम्या हर एक कश्टाच्या वेळार दुखाच्या वेळार अनवराच्या वेळार इराच्या वेळार बेजाराच्या वेळार आमच्या जिवितांत सोलवणी येयल्या वेळार सदांच तूं खालत्या मानगान जियेल्ल्या हर एका व्यक्तीक तूं मस्तक करता म्हळाय. सोम्या आज तूं मस्तक आमकां करतलो धनी जावन आसाय. सोम्या तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर. आज कोणाक काम ना इंटरव्यूक वचूंक आसा कोणी आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा ह्या जण एकल्यापणान आशिर्वादीत कर बेसावांनी भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेश कळोवणी आज सांजेर प्रत्येक तरणाट्या खातीर आनी विशेष सगळ्या भोंवण्या खातीर म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार विशेष मागण्या विधी आसतली 7:30 7 मिस 7 ते 9 विशेष आराधना कुटुंबातारा येया. मात्र न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू फाल्यां म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा विनालया सकाळीं 10 ते 3 अर्घा वाकाडी मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधना आसा उपास मागणे. कोण येवंक जाय जाल्यार आजच तुमी 9702957091 वॉट्सअप मेसेज करा. आमी तुमकां रिप्लाय करतले. लास्ट टायम जायतो लोक केलो तितलो जागो थंय ना त्या खातीर आमकां पयलेच बुकिंगा खातीर पयशे ना. बुकिंगाक तुमी येता म्हळ्यार येया. त्या खातीर तुमी पयलेच आमकां नांवां दाखल करा. आशिर्वादचो दीस तुमचो जण एकलो जावं दी. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी जण एकले आयकुया. ओगलाप जावन जेजू क्रिस्ताक आतां सरता. आमेन. म्हजें नांव मॅक्सीम क्रास्ता. हांव अर्वाता उलयतां. म्हाका म्हज्या जिणेंत देवान केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक अपेक्षिता. हांव केदारय डिएनएसचे मागणें आयकोवन आसा. म्हज्या पुताक बँकांत लोन जाय आसलें. खंयच्या बँकांत गेल्यार ताणें लोन दिवंक जायना म्हणलें. हांवें देवा हडप कड रिपीट करून बँकाक गेल्ल्या वेळार ताणें सुकुमोग कर म्हाका लोन म्हज्या पुताक बेगीन फावो जालें. तशेंच म्हजें लायसन्स भायर पडून सुमार 12 वर्सां जाल्लीं. तें म्हाका फाटीं मेळोंक हांवें पुलीस कंप्लेन दिवन म्हज्या एजंटा दिल्लें पूण ताणें खंय सोडल्यार ना म्हूण सांगलें. लायसन्स ना तुवें दुसऱ्यांच लायसन्स नोंद करचें म्हळें. पूण ताका हांवें सांगलें हांव एक फावटी पळयता म्हळें. हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर नंतर RTO वचून सांगलें तांकां. ताणें म्हाका अर्द्या घंट्यान म्हजें फायल सोदून काडून 15 दिसांनी म्हाका लायन म्हजें लायसन्स फाटीं मेळ्ळें. म्हाका देवान केल्ल्या सर उपकारांक हांव अर्घन दितां आनी जेजूचो उपकार बावडटां आनी ब्रदर प्रकाश टिमा खातीर हांव मागतां. देवाचेर तीर भरोसो दवरल्यार देव आमकां कधीच सोडून घालना म्हणलें साक्ष हांव दिवंक अपेक्षितां.
म्हजें नांव वेनिशा कॉड्रेस. हांव पांबूर टावन. म्हाका मेन्स्ट्रुएशन प्रॉब्लम आहले, कंटिन्युअस ब्लिडींग वचून आहलें. हांव मस्त भियेलें. हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक कॉन्टेक्ट केल्ल्या वेळार तांणी म्हाका जेरेमिया 14 तांतू वाक्य 4, ಕೀರ್ತನ್ 73 ತಂತು ವಾಕ್ಯ 26, ಐಸಾಯ್ಯ 56 ತಂತು वाक्य 18 रिपीट करूंक सांगलें. हांवें सदांय तांतले 2 वाक्य रिपीट करनत आसलें आनी म्हजें प्रॉब्लम सॉल्व जालें. म्हज्या खातीर मागिल्ल्या तुमकां सर्वांक आनी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक यू जिजस. लव यू जिजस. प्रेज यू जिजस. द लॉर्ड. म्हजें नांव लिडिया. पयल्या सुवातेर हांव दुनिया देवा काळजांत अर्गां दितां आनी दोन म्हजे साक्ष दिवंक हांव आशेतां. पयली साक्ष जावन आसा म्हज्या व्हडल्या भावाच्या धुवेची. तें दुबयांत चेडो आनी चेडूं काम करनासलीं. तीं काजारां बसून गांवांक वचूंक कावजी येतलीं, लॉकडावन जातलें म्हणून. तांचे पासून आमी देवा लागीं मागूंक सुरू केलें. सकाळींच्या मागण्यान, दनपारांच्या मागण्यान, सांजेच्या मागण्यान. तशेंच तांकां धैर्य दिलें. तीं गांवांक गेलीं. तांचें बऱ्या भशेन तांणी चिंतल्याचें वर्तेरी तांचें काजार जालें. तशेंच आतां तीं पाटी पावल्यांत घालपाक वचून. तशेंच दुसरी साक्ष जावन आसा ताज्याच भावाची. तो लंडनांत वस्ती करून आसा. तोय गांवांक वचूंक कावज येतलो. ताजे पासून आमी मागूंक सुरू केलें. तो गांवांक गेलो. गांवांक वचून बऱ्या भशेन काजार एटेंड करून आतां लंडनाक पाटी ताच्या वावराक पावला. तशेंच ताका एलर्जी आसली ती दुनिया देवान बरी केल्या. त्या पासून हांव दुनिया देवा काळजांत हांव अर्गां दितां. थँक यू जिजस. आराधना तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. आराधना तुका, वखाणी तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. अर्सित हांव तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक, तांच्या टिमाक, तांच्या कुटुंबाक सर्वांक देवाची दाराल आशिर्वादां मागता. अर्गां जेजू. थँक यू जिजस. वी अडोर यू जिजस. वी लव यू जिजस. हालेलुया. I am Aaron from UAE. I find studies very difficult. I had done very bad in term 1 and term 2 exams of my grade 11, and it was doubtful that I would be promoted to grade 12. My parents contacted Brother Prakash and requested to pray for me. He gave us God's promise, John 16:13 and Jeremiah 32:27. I was claiming the promises every day along with Psalm 121, and during our family prayer, we were all praying and claiming the promises. My parents were fasting and praying for me. I did a little better in term 3, but as an aggregated, that was not enough for my promotion to grade 12. But our Lord is very faithful. As a miracle, I was promoted to grade 12. Our glory and praise to our Lord Jesus Christ for his faithfulness and never ending love. I praise you, Jesus. I love you, Jesus. I adore you, Jesus. I thank Brother Prakash and his team for their contributed prayer and support and increasing my faith and trust in the power of Word of God. Thank you.